आयज आमी DCP डिपार्टमेंटान येयलेले आसा आनी गोंयचे रांपोणकाराचे एकवट हाचे वांगडी येयलेले आसा आनी जो आयज हो एमेंडमेंट जो DCPन काडलेलो आसा जे इलिगल स्ट्रक्चर्स रेग्युलायज करपाक काडलेलो आसा तेजेर आमी स्ट्रॉंग निश्चित मारता। आतां हो गोंयचो सरकार कितें करता आनी कितें एक्चुअली करता हें कोणाक कांय कळना। कांय दिसां पयलीं एकले MLAचे ते इलिगलिटीज काडटाले, आतां तेच इलिगलिटी ते रेग्युलायज करता, बरें आसा। आतां 1991तल्यान आमचे कोस्टल डेव्हलपर्स पळय आसा, जे कार्बी भाव आसा, जे गावडा आसा, वेलीप आसा, ते जे पळय कोस्टल कम्युनिटीज पळय रावता हे लोक, तेंची घरां आयज रेन्युवेशन करपाक CRZ डिपार्टमेंट एप्रुवल दिना। आनी हो आतां रेग्युलायजेशन पळय तुमी करता, हे मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट रिसॉर्ट सगळ्यांक तूं रेग्युलायज करता, पण आमची घरां कित्याक जायना? पूण पारंपारीक जे लोक पळय रावता तेंची घरां रेग्युलायज करचे न्हू। आनी हे जे पळय इलिगल करून भायले हे दिल्लीवाले व्हडले व्हडले बिल्डिंगा काडल्या, स्काय स्क्रेपर सांकवाळ बी त्या सायडीक व्हडली व्हडली बिल्डिंगा, दाबोली बी व्हडली व्हडली बिल्डिंगा केला, ते तुमी रेग्युलायज करपाक आसा। पूण आमचे 30 वर्सां मायज जाले, आमचे बारीक लोक पळय आसात कोस्टल एरियान पळय रावता, तेंची घरां तुमी रेग्युलायज करना। सो हांव मागता DCP मिनिस्टराक हे जे पळय तुमी केलेले आसा आमचेर अत्याचार, हे रॉंग आसा। आनी तुमी आयज कोमेदाद लॉय बायपास करता, एग्रीकल्चर लँड बायपास करता, सगळे तुमी रेग्युलायज करपाक आसा, पूण आमची कोस्टलान रावता त्या लोकांक तेंची घरां रेग्युलायज करना, हें खूब चुकीचें आसा। आनी हांव मागता आमचे DCP मिनिस्टर आनी CMाक जे पळय आमकां पळय त्रास जाता ते त्रास जे कोस्टल रेग्युलेशन जो 91 येयलेलें आमकां राखपाक, आमची घरां राखपाक, तें पयलें राखपाचें काम कर आनी मागीर कोणाचें रेग्युलायज करपाक सोदता तें मागीर पळय, पूण आमचे पारंपारीक लोकांचें पयलीं राखपाचें काम कर म्हण इतलेंच गोंयच्या सरकाराक सांगपाक सोदता।